सर्वेश्वराच्या मंदिरात आनंदान भितर सोडूया विसवायचो आमचे परबेचो नवे गीत रचून गावया सोनाचे तारे एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडूया कुशेन भरून आमची काळजां देवाक वडवीक मोहिमा निरंतरी दिवया हालेलुया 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 आयज देवान आमकां दिल्या दिसा पाविमोंताक वाट मारेच्या येवप्रिसाचो कोतकोत्याग करून सोमुया वेदी मोगार तेंकां इस्कोलाची जाण सोबी देवाचे आदोया उपकार उदोन बापाक आनी पुताक आनी पोवी आख्या सोदा सासना सासना हालेलुया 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 मोगेचे बाबतीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं पृथ्वी देवा तुला मारून इमिसाची तेस्ताची परब करूया बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे स्वामी आसूं तुमचे सोबे आसूं मोगाल भाव भयणीनो कुशालकायेन सगळ्यांक मेदाल मिलाग्रो सायबिणींचे परबेच्या मिसांत येवकार जिवीत मारयेचे प्रातीक भावार्थ्याचे हे विशयाचेर आमी नियाल करतना मारयेच्या भरवशान जियेलोल्या जिविताचेर आमचे लक्ष ओडटा ही आसा हांव सर्वेस्वराची चाकून जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे हे घडवीक उचाललोली मारयेची उतरां तिचो बोरमोसो देवा बापाचे येवजणेचेर ती आसा अशें सिद्ध जातात मारयेचे सुफोटणे आनी जण एकल्यान आमच्या जिवितांत कुटुंबांत आनी समाजांत भरोशाची मनशां जावंक आनी आमच्या जिविताचे चालींतल्यान दुसऱ्यान बोरमोसो हाडून मारयेचे आदार आमकां हे परबेच्या मिसांत मागून घेवया मोगेचे बाबतीन आयची ही परब मेडल मिलाग्रो सायबिणीची मायेची समर्पिता जूड लावरा जॉर्नी आणि रत्रिशा डिकॉस्टा तेंचेर भरपूर आशिर्वाद घालून बापाला ती मागया कुडी आत्म्याची भलायकी तांकां आनी आमी एकठांय जाल्यार तांकां सगळ्यांक सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां मेडल मिलाग्रो सायबिणीची परब आमची माय आमच्या आस्कारीन आमकां सदांच आमच्या आदाराक ती पावतात आमकां ती राखता आनी सांबाळटा देवाक तीन वसूया सायबीण माय बरोबर हें आख्खें वरस आमकां बरें दिलां आनी फुडलें वरस येता तें फाल्यां सर्दियांत ह्यो सायबीण माय शातीन धरया आमी चुकल्या पडल्या पयस गेल्या देवाक अपमान केला मनशाची बेपरवा केल्या देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागून सगळीं बरोबर मागया हांव Sonia Dugna and Bopa, I
सोर पदवीदार दिव आमची काकूट करून आमची पातकां बगसून आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Soya kakuto, soya kakuto, Krista kakuto, Krista kakuto, soya kakuto. Soya kakuto. Hoy bandera, un sol día nishani, kajaishta sosari, sombespora deva, sulicharaya, Sulpurvida deva deva baba, amiguka novos kalbotau, amiguka nirvastau, tujaton moiko bapaso, amiguka bakandau, moima deva, unsor dia nishanti. Kajaishtan sosari, Soya Jesu Krista, Papa Eklas Buddha, Soya Deva, Deva Jeshe, Kuso Sarache, Pakatai, Amchika Tu papa jauh setiap posnai, kamce mande ai kunde, muy mandeva, unsor dia nishanti, kajaishtan sosari, kita povitapnya sangati, deva papa cemoy ben Jesu Krista. Et lost to Bobby, et lost to Ishmael, et lost to Porvesco. Muy mandeva, unsor dia nishanti, kajaishtan sosari. थोडी घडी बरोकीच श्रावण आमची खासगी मागणी हे वेदी मुखार आमी दवरया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच फुडें वचण्याची भलायकी दी आनी भाग्यानिचे आंकवार मोरेचे विनवणीन ह्या जिणांतली दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो सोतोस बघून आमकां पावय. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं जेता रातो चलयताय सासणाच्या सासणा. प्रवासनेच्या पुस्तका वेले वाचप. सरकार देवाचे मंदिर उक्ते जाले आनी तातून करोडाची पेर दिसती पडली आनी उपरांत सरकार एक मोठी खुना दिसती पडली. सूर्यान आसलोली एक बायल, तिच्या पांया तला चोनरील आनी तिचे तोखलेर 12 नखेत्रांचो मुकुट. ती बालोवन जावची आसली आनी तिच्या प्रसूत विनेक लागून ती बोबो वेली मारताली. आनीक एक खुना सरकार दिसती पडली.
एक वरीश तांबडो लाल 7 तोकलेचो आनी 10 शिंगांचो आर. ताचे दर एके तोकलेर एक मुकुट आसलो. ताणें आपले शेंबडेन मळबावेल्या ऑकेत्रांचो एक तिसरो वांटो कोलसून संवसारान उडयलो. आनी तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासूंक प्रसूत जावंक आसली ते बायले मुखार आर उबो रावलो. बायलेक एक भुरगो जल्मलो. लोकनाचे बेतकेन सगळ्या पोरसांचेर राज चलयतलो तो. तिच्या भुरग्याक न्हीद देवा सोडशी आनी ताचे सोदरे सोडशी उबारून व्हेलो. आनी बायल अरणान पळून गेली. थंय तिका देवान एक आसरो तयार केलो. तेन्ना सरकार एक मोठो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, आतां की आमच्या देवाचे तारण पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार दाखोल जाली. देवाचे उतोरे. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, ओर्फीच्या भांगारान न्हेसलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. सगळीं म्हणुया, ओर्फीच्या भांगारान न्हेसलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. राजवटनी तुका नोमान करूंक येता. ओर्फीच्या भांगारान न्हेसलोली तुज्या उजव्याक बसल्या राणी. जबाब, ओर्फीच्या भांगारान न्हेसलोली तुज्या उजव्याक उबी राणी. आयक दुवे, चोत्राय दोर, म्हजें उतर कान दी. तुजो गांव लोक विसर आतां. तुज्या बापायचें घर सोडून ये. अशें तुजे सोरोपायेक बुलतलो राजा. तुजो पती तो, ताची सेवा भक्ती कर. जबाब, आनंदाच्या संतोषाच्या उल्हासांनी तांकां व्हरतात. राजाच्या मंदिरांत कुंवरनी प्रवेश करतात. जबाब, उद्गार. आमकां मोरयेक बापान स्वर्गार वेली उबारली. वेली कूड ओतम्या देवदूताच्या होरान. Sorbe tuमचे सोबे आसूं. लोका पोरमोणे येशू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी दोंगरेर वाटेन तुज्याच्या एका नोकरान धांवन गेली आनी चॅकारिसाच्या घरान भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारियाचें नोमान आयकना फुडें तिचे कुसक्यान आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हटलें,
ostore मोदी सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजेशीन येवनशी म्हूण म्हाका कसले कित्याक पावो तर पळय तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुशेन आसल्या त्या बाळकान कुशळकायेन उडी मारली आनी देवान तुका सांगलेलें तें पोरमोणें तुवें पाडून येतलें म्हूण तुवें बावड जोबय देखून तूं सुभागी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ नामाने जन्म लांब करिनाक म्हणून सांगता लोक असलो जाल्यार गोष्ट उलोवंक जाताले पूण भायरूय लोक आयकचो ना. मोगीचे बाबीन ना तुमकां आयकता भायल्यान? यू कॅन हियर मी? वेरी गुड. हे कॉपेल इमॅक्युलेट कन्सेप्शन. Am I right? Okay, and I follow up with that early? Okay, very good. So time gave na kamla maka doctor time got किती मिरार मिलाग्रोस किती त्याची हिस्ट्री कोण जाणा? Why we are celebrating Medal Milagros, Our Lady of Medal Milagros? जाणा हो तुम्ही भियेतात म्हाका सांग भियेता हो तुमकां नको कोण सिन्सियरली नको कोण एक फेस कितें येयलें की परब कितें जाली आनी परब कितें येयली ती खबर ना तुमकां खंयच्या गांवांत सुरू जाली ना सिस्टर सांगतली पूण ती आतां सांगचें ना मिडल मिलाग्रोस हांव टायम कडेन करून घातली तुमकां थोड्या कामाक वचोंक जाय आनी जायते जबाबदारी आनी निमणो दीस आयज आमचो वर्साचो नोव्हेंबराची 7 तारखेर 27th of November 1830 ह्या वर्सा वटराय शेकड्यान ह्या वर्सा कितें जालें एक सिस्टर नोवीस म्हणजे शिंगताले भुरगे माद्रीपणाक शिंगताले सिस्टर कॅथरीन लाबोरे मागीर ते सांत जाले देन शी बिकेम सेंट आसूं न्ही बाबा लेटर डिस्ट्रॅक्ट जावचें ना विल नॉट गेट डिस्ट्रॅक्ट ती न्हू माद्री आसली खूब मागताली तेंच्या कॉपेलान न्हू कळ्ळेंतान एक हें जालें विजन येयलें सायबीणमाय येयली आनी तियेन सांगलें हे भाशेन मेडल मिलाग्रोस आपणाक एक मेडल कर फ्रांसाचो गांवाचो बावाट पिड्यार जाला आनी हे माद्रेन लाबोरी कॅथरीन लाबोरीन हे सांगलें पादिकाराक आपल्या वडिलांक आनी तेंच्यांनी त्यो प्रिंट केल्यो पयलीं ताका सोद मानूंक ना गेल्या ऑक्टोबरान हांव थंय आसलो फ्रांसाक पॅरिसाक आनी आमी सुमार 80 लोक आसलीं आनी येयलेली तांकां पिलग्रिमेज आनी एक जाणटी कापल आसली आमचे बरोबर ती म्हणाली फादर तुवें आमकां स्वर्गार हाडलें यू ब्रॉट अस इन द हेवन बरें व्हडली ग्रोज खिचडी ग्रोज मारल्या
आनी बरें तिचोर हें दिसता सारकें न्हू मागणेचें जिवीत आनी भितर गेलें म्हणटा यू फील डिफरंट एक्सपिरियन्स बरें एक्सपिरियन्स अनुभव ती मागण्याचो कुरपेचो बरें सायबीण मागीर दिसली पडलेली 1830 ह्या वर्सा आनी कित्याक लागून जेन्ना फ्रांसाचो गांवाचो भावार्थ पिड्यार जालोलो तेन्ना रेनेसन्स टायम येयलें तेन्ना दुसरें इंडस्ट्रियल रेवल्युशन भितर चल्लें आनी सगळ्यांचो भावार्थ आहलो सगळे घुसपले नी फिलॉसॉफी येयली आनी सायबीण मागीर म्हणटा ही कोण पळय घालतली आपल्या लोक तेका आपूण राखतली आनी सांबाळटली आनी त्या उद्देशी तें देवस्थान येयलें आनी कितें जालें की हें फामाद जालें देवस्थान त्या गांवांत थोडे वर्सांनी 20-30 वर्सांनी कॉलेरा येयलें पॅन्डेमीक आतां एक फाटीं आमकां कोरोना येयलेले ते भाशेन आनी जायतो लोक मरोंक लागलो जायतीं भुरगीं फॅमिली कोबार जावंक लागले एकले पादिकाराक इगोजेच्या तेका देवस्थान आहलें मेदाल मिलाग्रोसाचें सायबिणीचें तेणें नाल्लिक्यो केल्यो आनी दिल्यो आपल्या लोकांक कोण दुयेंस सापडी ना बरी जावंक लागलीं मेरिक्युलसली मिलाग जावंक लागली भावार्थान उजार करूंक लागली गोमट्यान घालूंक लागली ती मिलाग्री विस्मितां जावंक लागली आनी तेका लागून ते आख्खे पॅरिसाक गेले आनी आख्खे फ्रांसाक गेले मागीर संवसाराकूय गेले जायती जाणांक बऱ्याक पडले हे पॅन्डेमीक पळय जालेलें जेन्ना कॉलेराचें तेका हें जाल्लें तेंकां लोकांक हात लावपाक कित्याक ही मॅडल आसतना हेचेर न्हू जायत्यो मिलाग्री आहा टायम पावचो ना समज जाल्यार खूब मिलाग्री पूण एक व्हडल्यांतली व्हड मिलाग ती म्हाका लायक जाल्या ती तिचो न्हू तिचो न्हू एक आनी ही मिलाग न्हू केली न्हू हो भुरगो क्लाउड न्यूमॅन मिसिसिपी अमेरिकाचो ह्या भुरग्यान न्हू 1940 ह्या वर्सा मर्डर केली तेका सामायन वाडयलो तिच्या आवय बापूय सेपरेट जाली तेंच्यानी हे भुरग्याक सोडलो आनी सामायन वाडयलो आनी सामायनपणे जिती मारली तेका लागून ह्या भुरग्यान चार्ल्स क्लाउड न्यूमॅनान कितें केलें त्या मनशाक वचून जितो मारलो दान घेतल्यानी क्रायम आनी तेन्ना तेका प्रिजान घातलो आनी तो मनीस बरो व्हडलो इन्फ्लुएन्सर हेंचो जागो सोदतालो प्रॉपर्टी तेका लागून चार्ल्साक मोन्नाचें फॉर्मट जालें तेका कधीच बसून तेणें शॉक लायतलें तो मारतलो चार्ल्स प्रिजान आसतना प्रिजान मनी तिचो लोकां मदीं झगडी जाली आनी एकल्या प्रिजान काडून गोमट्यान आहली ही मॅडल आपली काडून भायर उडयली शेवटली तेकाय मोन्नाचें फॉर्मट पडलेलें तो निराश जालो जेम्स म्हणून तो प्रिजनर ह्या आमच्या क्लाउड न्यूमॅनान ती आल्लो काडली आनी आपल्या गोमट्यान घातली ही सायबिणीची मेडल मिलाची मॅडल आनी तेच राती तेका सायबिणी दिसली पडली आनी तेका सांगलें तूं कुमसार जा बरें दूख धर म्हाजो पूत तुका बक्षितलो तुका स्वर्ग मेवतलो यू विल बी हॅपी इन हेवन सायबिणी तेका दिसली पडली आनी तेणेन मागलें जेलरा कडेन पाद्री काड बरें कुमसार केलें आनी कुमसार केल्या उपरांत तो तयार जालो मरोंक आनी मोन्नान तयार जातना हो प्रिसनर जेम्स ह्यूम म्हणून सारको बेजार आहलो राती सारलो तेजे पासून तो मागोंक लागलो सायबिणी तुवें म्हाका बरें केलें म्हाका राखलें त्या भुरग्याकूय राख म्हणून आनी जेन्ना तेका मारून गेलो तेन्ना हो कुशालकायेन गेलो आनी सांगलें तेणें आपले बरोबर ही सायबीण आहा मॅडम मिलाग्रोस सायबीण आहा म्हाजे बरोबर आनी आपलो जीव दिलो तेणें हो मेलो तेका मारलो एक्सिक्यूट केलो आनी 2 दिसांनी जेम्स ह्यूजाकूय मारून घातले आनी हेल्या उपरांत दोनल्या उपरांत कधी तेका शॉक लावपाक रडोंक लागलो आनी म्हाका आपणा फादर जाय पाद्री जाय हो मनीस सारकोच पिसो सारकोच वायट आराम मारपी रगत पिवपी मनीस तो हे सगळे शब्द येतो पाद्रीक जाता
आनी पाद्री कुमसार केले आनी सांगले म्हाका राती सायबीण माय आनी म्हाजो फ्रेंड क्लाउड न्यूमॅन दिश्टी पडलो आनी सांगले दाखयले म्हाका इफेन कितें पळय इफेनान कितें उत्पादां पळय म्हाका त्या जाग्यार वचोंक नाका म्हाका कुमसार करूंक जाय. सी हे मिलाद मेलाग्रोस इज अ पावरफुल मेरिकल आमचे मिलाद सायबीण माय कन्वर्ट करता लोकांक बदलता लोकांचे जिवीत. आमचे आईज मोगाच्या बाबीन आमकां देवान सगळें दिलां जायतें दिलां पूण आमी जायतीं जाणां सोडून गेलीं देवाक आनी सोडपाचे वाटेर आहा. एक कितें जालें देवाक सोडलो आनी आमकां आयज ही गरज सायबीण माय लागीं मागूंक जायते आमचे भुरगे आतां दिसना दिसा इगोजी दिसना तेंचे कन्वर्जन जावन तेंच्यांनी तुमी जबाबदारी घेतली तरणाटी आसतना ती फुडें घेवन आयज हे सायबीण माय लागीं आस्कारीण लागीं आमी मागया. कितें जायचें तुमी पळयन आसतलें मेडल मेलाग्रोस सायबिणीची आगलो पयलीं हांगा फुडल्या वाटेन आहा सायबीण माय ग्लोबाचेर रावल्या संवसाराक आहा ग्लोब तिचेर रावल्या आनी तिच्या हातींतल्यान रेज येता सारकें पावरफुल आनी तिच्या पांया कडेन सुयता हें आहा सोरोप आहा आनी ह्या रेजान ती मारता. ही पळोवप मोगाच्या बाबरीन आमकां जेन्ना ताळण्यो येता टेम्पटेशन येता आमकां जेन्ना पयस वचूंक दिसता तेन्ना ह्या लोक आमकां आदार करता ह्या लोक ते सायबीण माय लागीं मागोस जाय. फाटले वाटेन आमी पळयता 12 नखेत्रां आहा 12 शीस 12 ट्रायब ऑफ इज्रायल आनी जो गुरिसा जेजून आपलें जिवीत दिलां आनी हें म्हणून तो आहा ते मेरी सायबीण मायन हे सोडवण आमकां दिली संवसारान आमकां जेजू दिलो जेजू दिवशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी 2 काळज आहा सायबीण मायचें काळीज आनी जेजूचें काळीज. हे तुका सगळें जायते थियोलॉजिकली खूब आमकां एक्सप्लेन करता. हे बाब साहेबान तुका नांव दिलें एपरेशन आयज मोगाच्या बाबरीन आमचें मेळ्ळी आमचें जिवीत जावंक नाका पूण आमचें जिवीत देवाक सोंपता ते भाशेन सायबीण माय आमकां आमी सुरवाती सुत्रांनी म्हणलां तें जिवीत सायबीण मायचें आमी घेवया. एक सिंबल बाळटाचें कित्याक ती बाळटान रावली आनी तेचे लागीं आमी बाळटान मागया आनी आमचें जिवीत देवाक सोंपता ते भाशेन मागया. आमकां गरज आयज कन्वर्ट जावपाक आमकां गरज आयज दुसऱ्या पासून मागपाक आमकां एकदम गरज आयज देवाची कशी कितें म्हाज्या जिवितान पळय ती सोदमणी घेवपाक डिसर्नमेंट आनी आयज तें कोणाक जाता. हे सायबीण आपलें जिवीत बरें केलें देवाची कशी जावन देवाची कशी जावन देवाची कशी देवान तेका उबारली. आयज आमच्या जिवितान जर तुफान ना येयल्या आमच्या जिवितान जर आमची भुरगीं वो गोंयचीं आयकना आमच्या जिवितान जर सारकें जॉब ना सारकें फायनान्शियल क्रायसीस ना आमी डिसर्न करया मागया देवा लागीं देवा तुजें बरेंपण आमकां पाव कर तुजी कृपा आमकां हें मनांत दवरया. सोडवणो शर्मा सांगना आनी आयज ही फेस्ताची परब आमी सेलेब्रेट करता आसतना आमचे जूड लावरा तेंचे कुटुंबा पासून मागया आमी देवा लागीं दिन वाचुया आदलें वर्स जालें बरें फुडलें वर्स आमकां बरें दी म्हूण आमेन. सगळीं आमी उबी रावन थोडी मागणी उपकार घालून आमकां भाग्यान कर म्हूण बाबा लागीं मागया. पोवीत सोबेच्या वडिलांनी 2 दिसा आपलें जिवीत देवाचे येवजणे प्रमाणे मानून हाडूं आनी हे वरवीं सगल्यांक चिजून हाडलेल्या भरवशाचे प्रतीक ते जावंक मागुया. Jesuच्या नावान बाबा हे माने कोता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी देशाची सेवा करतना कसलेच भेदभाव करिनासतना सगल्यांक एक सारकी लेखूंक आनी हे वरवीं फावो ते बरेपण सगल्यांक पावोवंक मागुया. Jesuच्या नावान बाबा
आम्ही सोमेस्तानी बोरवशाचे यात्रेकारां कशी जियेताना एकामेकाच्या गरजांक पावून आनी हे वरवीं आपल्या कुटुंबांत आनी समाजांत बोरवशाचे प्रतीक जावंक मागुया. Jesuच्या नांवान बाबा देवाने कोतां तुका. आयची परब समोरपलेल्या जूड, लावरा आनी तांच्या भुरग्यांक मेदान मिलाग्रोस साहेबीन सदांच आपल्या आसऱ्याकाल बाळगून सांबाळून तांच्या वावराचेर आनी सगळ्या बऱ्या येवजण्यांचेर आपलो आशीर्वाद घालूंक मागुया. Jesuच्या नांवान बाबा देवाने कोतां तुका. आयच्या मिसाची भेट भेटयतल्या आमच्या यात्रिकाक देवाचो सांगात आनी ताच्या वावरान देवाची उपोट बेसावां फावो जावंक मागुया. Jesuच्या नांवान बाबा देवाने कोतां तुका. आयज निमाणो दीस ह्या वर्साचो जुबली वर्सूय सोंपताना माडेलांतल्या दर एका घराभोव शांतीचो, मोगाचो आनी बोरवसाचो जावं मेदान मिलाग्रोस साहेबीणीचे मजतीन देवा लागीं मागुया. Jesuच्या नांवान बाबा देवाने कोतां तुका. स्वर्गीचे बापा, आम्ही तुका दिनवासता याद करीता वाखाणता आमच्या मायेच्या जेण्या बसून सगळे आमचे गरजो, सगळे आमचे पोती आनी हुस्के, सगळे आमचे निराशेपण आमी तुज्या हातीन घालता. सायबीण मागीर माये ही सगळी बाळटी भाव भयणां ल्हान व्हड एकठांय जाल्यार तुज्या पांयां सरशी तेचेर तुजो आशिर्वाद कर. रात सामा अदीक अदीक बागेवन तुजे भाशेन जावन आमकां खाडे दिसती. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. कोला उडो सोरो. मारयेच्या परोशाचे फळ म्हणल्यार जेजू संवसारांत मनशां स्वयं घेवन आयलो आनी आमकां सोन एकल्याक बापाच्या संबोधान वाडोवन कुर्सार मेलो. फळां परबीं आमकां सोन एकल्याक कुडीची गोठाय फावो जाता आनी आमी भलायकेन वाडटा. तेच भाशेन आल्तारार येतोल्या उण्या सोऱ्या उद्देशी जेजूचे मांस रोगोत शेवून आमी आत्मीक वाटेन वाडटा. तर ह्यो खुणा बापाच्या हातान घालतना जूड आनी ताच्या कुटुंबा सांगाता आमचे जोड एकल्याचे कुटुंब भलायकेन तशेंच आत्मीक वाटेन वाडोवन वचून आमचे आवडे बापाक उबारुया. C20 रुपये पगार मागे नाही. पेज 41. पेज 41. Amci kaza tu kaza
कशी घातली खुशीच तुझ्या मोगाची आमची भितर आशा वाढली आमची कासा उपादा तुझ्या मोगान पावलेता आमची कासा उपादा तुझ्या मोगान पावलेता तुमचे बलिदान सूर्यदेवा बापाक माझो जामण मागत देवा आमच्या सगळींच्या बापा मनीस सगळ्या तुझ्या एकल्याच पुतान आंकवार बळीत जोर घेताना तेच्या आंकवार कोणी पाडले ना पूण विचित्र तरेन ते पवित्र केले आपल्या घेतलेली मनशाचे मना वरवीं आमकां आमच्या पातकांची निवारून तो पवित्र करून आनी असले आमचे बटवणेक तुका मानता तोच दिसांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोम्या आसूं आमची घाल सांबाळया सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया सुरेश्वरा पवित्र बापा स्वर पदवीधरात आणि शासनाचे देवा सरकारने सर्वतांनी जेजू ख्रिस्त आमच्या तुझ्या मोगाच्या पुतावर मी आम्ही तुका दिनवासून पावो ओखायला नितीचो आमच्या फायद्याचो त्या तुझ्या अनोप शब्दावर मी जेन सगळे रोचले पातकांतली आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर मी आंकवार मनीचे उदरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुसर आपल्या हात विस्तारून ताणें गोस मरण सोंसले आनी मरणाचेर जय करून पुनः जिवन पळोवपाक केलें अशी ताणें तुजी खोशी पाडली आनी एक पवित्र वर्जा तुका जोडून घेतली देखून देव तुझा आनी सोनेस भक्तां सांगती तुजे मोहिमेचे कीर्तन एकाच तऱ्यान आमी गायता बाबा परस तू पवित्र आनी तूच सगळ्या पवित्रपणाची चोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान जाणून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमयाची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपली खोशयेन खोस मरण सोसून वेचारांनी ताणें म्हणून घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हटलें ओ तुम्ही सोमेस घ्या आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची तेच बरी जेवण जातकच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हटलें
तुम्ही समेस घेयात आनी एकलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काळज, नव्या आनी सासणी कोराड्याचें रगत, पातकाची मोक्षणी मेलच्या तुमचे पासत आनी समेस मुनच्या पासत ते वारवतले. हे म्हजे उगडासा करात. तुझे मुखार येवन आनी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनू आसता. आनी जे शिकूड आनी रगत श्रोतेला आमकां समेस्तान पयलो आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेश्वराके प्रेमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी लियो आमच्या भाग्यान बापा, पिरिनेरी फेरांव आनी सिगांव आमच्या गोंडी बापा आनी सगळ्या आत्मिका वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवाचो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची ताकद कर. तांकां आमच्या इश्टापटीन मेळिल्ल्या समेस्तान तुजें पोरजोळीत मुखामणपणाक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार बरी दयाचे माई सनाती भाग्यान तुजे सपोती भाग्यान दोतोंग आनी सरकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखात आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची स्वरणी त्या जेजू सांगता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याचे एकवटान स्वर्गोद्गार बापा सर्वंतन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगीचे बाबीन आमकां जायती मागणी आहा. आमकां जायते गुरीस आमच्या जिवितान येयल्ले आहा आनी आमकां हातियार हे आमच्या कुसाचेर आमच्या पातकाचेर वसकतायेचेर व निराशेपणाचेर झुजोवन आमची आस्कारीन सायबीण माय. देसाच्या मागण्यान देवस्तां करून आमोरी करून आमी जायत्यो वस्तू जैतिवन दवरतात कित्याक ती बापा लागीं मागता आमचे पासून. आनी हेच आमी बापा लागीं सायबीण माय बरोबर मागया. जेजू शिकयलेले मागणी सगळीं बरोबर मागया. आमचे सुरेश्वरा स्वर वायटांनी आमकां निवार. दया करून जिवितान संस्कार आमकां दी. चलनीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंडाराचे क्रिस्ताचे जिणेर आमी बोरवाची गावता. तर आमकां तुजे उदाहरणांतल्यान स्वरपांतली सुखय आनी सोर आकाशांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दान म्हटली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचेर पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेचेर बाळटाचेर दीस घाल आनी जे गोशे प्रमाणे तिका शांत दी आनी तुज तेका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजूर चलयता सासनाच्या सासना. सोमेची शांती सदांकाळ तुमचेर सोबे आसो. एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया. संस्काराचे पाताळले आमची काकू
takutku. Dewaचे शिरी संसाराचे पाकात केले. आमकां शांती ही देवाची शिरी जी संवसाराची पाप करता ती तुझे जेवणाला पहिल्यान ती सुभागी. R5, Duloba Jesu, page 177. Page 177. Duloba Jesu आमी तुजो मोकोता, आमचे काळीज तुका दिता. Duloba Jesu आमी तुजो मोकोता, आमचे जिवीत तुका भोगता. आर्गा मोहिमा तुका दिता, किती तुजी बोलगोट करता. आर्गा मोहिमा तुका दिता, किती तुजी बोलगोट करता. Duloba Jesu आमी तुजो मोकोता, आमचे काळीज तुका दिता. Duloba Jesu आमी तुजो मोकोता, आमचे जिवीत तुका भोगता. आमचे काळजांत वता, आमचे दोळे तुजे लायता. आमची काळजां उजवाडटा, आमचे दोळे तुजे लायता. Duloba Jesu आमी तुजो मोकोता, आमचे काळीज तुका दिता. Duloba Jesu आमी तुजो मोकोता, आमचे जिवीत तुका भोगता. वर्षोन तुजे आशोन सोदता, प्रभू तुजो न्यायोन मागता. वर्षोन तुजे आशोन सोदता, प्रभू तुजो न्यायोन मागता. Duloba Jesu आमी तुजो मोकोता, आमचे काळीज तुका दिता. Duloba Jesu आमी तुजो मोकोता, आमचे जिवीत तुका भोगता.
अपमान केलो सांगात तुझो सोडून दिलो तुका आमी अपमान केलो सांगात तुझो सोडून दिलो तुलो जेजू आमी तुझो मोगोता आमचे काळीज तुका दिता तुलो जेजू आमी तुझो मोगोता आमचे जिवीत तुका मोगता क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताचे कुडीत म्हजें तारण कर क्रिस्ताच्या रगतान म्हाका लागीं कर नाडोय म्हाका उदकान मळमळायच्या पवित्र कश्टानो म्हाका करा तूं बरे जेजू चितान म्हाका आय तुज्या कायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजे सोशी येवंक तूं म्हाका फरमाय भोगता सगळी तुका वखाणच्या प्रार्थुया कोणवले बापा बागल दाखोवन मोरीक आमी आयज मान दिता आसतना तुवें आमकां सोडणीच्या जेवणान दादोशी केली देखून आमी स्वतच बरीच जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां उलो मारता तेच आंकर मरीची देख घेवन आनी तेचे वरवीं आमकां फावो जाल्लेचे सरवणीचे भक्तीपण साकरेन करून आमकां करपा दी या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सॉरी उभी राहूया सर्वेस्को तुमचे सोबे आसो आनी स्वपुदिदार देव बाप आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वचून या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे ओळखार Bagian medal milagros amce pasot minoti ko. Cristaci bastane amca faos laucia. Ratuya सर्वेश्वरा आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यान सदांच बरी आत्म्याची भलाय केली आनी बागेन दिती आंकवार मरेचे विनवणी ह्या जिणेंतल्या दुखांतली आमकां सोड आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं जी येता हातून चलयताय सासणाच्या सासना सायबिमांची बेसां घेवन आमच्या मानी बागोवया सर्वेस्को तुमची सोबे आसूं आनी सोर पुलिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा
तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. माशी करून घ्या. Gratitude turns what we have into enough. With grateful hearts full of thanksgiving, we give thank God Almighty for His loving presence and blessings that make this celebration meaningful and grace-filled. With gratitude, I express my sincere thanks to Reverend Father Frank Pinto and Reverend Father Armando Valates, our parish priest, for celebrating the Holy Eucharist, for his inspiring and enriching homily. Your prayerful leadership, comforting presence, and life-giving words truly helped us experience God's grace more deeply on this feast day. My appreciation to Mr. Julius and his troupe for the graceful music and to the committee for their cooperation and support. I am grateful to each and every one of you present here who in some way contributed in making this celebration of the feast of Our Lady into a meaningful one. Wishing everyone a happy feast of Our Lady of Medal Milagrosa Saibin on behalf of me and my family. Please help yourselves with the refreshment. Thank you and God bless you. मोठे प्रार्थनेनं तुमका पालिकाच्या नावान बिझी हात येऊन पावना आणि आमचे सगळे फादर तुमच्या बरोबर आमच्या त्यांच्या नावान हांव तुमकां ही मनमनीत पदवी आवडटा. विश यू अ व्हेरी हॅपी फेस्ट. आणि हांव देव बरें करूं तुमकां गावरा आनी जुडा म्हाका सोयीक दिलो हांगा येवन मीस करूं आनी एकामेका बसत मार्क घ्या. आणि जरी तर तुमकां येवंक जाय पॅरिश गांवान फुडल्या वर्सांनी दॅट आय विल लेट यू नो. ओके, सगळें पयलीं सामान पिलग्रीम वयताना तुमकां वता सायडीन मेळची ना एकदम बरी चर्च आसा गेल्या म्हयन्यान आसा. ओके, सगळ्यांक तुमकां देव बरें करून सगळी बरी कम्युनिटी तुमची. नायस टू सी यू ऑल ऑफ यू स्मायलिंग. गॉड ब्लेस यू. कोडोन्यो कोपेलाचे समितीच्या आणि हॉलाचे समितीच्या नावान तुमकां सगळ्यांक सायबीणमांची खुशालभरीत आणि आशिर्वादीत परब आवडयता. तशेंच आयच्या दिसाचे परवेचे मीस भेटयलेल्या फादर फ्रँकी पिंटो हाका आमी देव बरें करून म्हणटा. आपलो मोलादीक वेळ ताणें आमकां दिलो आनी खेरीत भाशेन एक चड बरें प्रवचन आमकां दिल्ल्या पासत. तशेंच देव बरें करून म्हणटा आमच्या इगोर्जेच्या पादविकार फादर आमान वालादारीस, फादर मोबिन, फादर विंतूर आनी फादर डॉमिनिक जे आमच्या कोपेलान मिसां भेटयतात. आईची परब समारंभ केल्या जूड, लावरा, जोरीन आनी लेट्रिशा डिकोस्टा हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी सायबीण मांय तांचेर उपोट आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. आयज सांजे सगळ्या सांगाताक आमी सायबीण मांयच्या आमच्या वाड्यान गोबाजीक पुरसांव काडटले सांजेच्या 7 वरांचेर आनी आमच्या वाड्याचेर आनी आमच्या वाड्यान रावतल्या लोकांचेर आमी आशिर्वाद मागतले. उपकार मागता पुरसांवाक कोणेच फोग ओ फोगेट्यो मारच्यो न्हय. आमी सगळे जाणा ताचो धुंवर आनी धूळ तो आमचे भलायकेक आनी शिस्तीक चड वायट. पुरसांवाकूच न्हय हेर कसल्याय फुकसांवाक पासून फोगेट्यो मारच्यो न्हय म्हूण मागता. फाटल्या मिसाचे 2 जाण जालां 2550 रुपया.
सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. कांय गांवच्या भाव भयणांनी कपेलाक पयशांची देणगी वो डोनेशन भेटयला. तांची नांवां हे परी. एक बरें मागपी 500 रुपया, दुसरें बरें मागपी 5000 रुपया, तिसरो बरें मागपी 5000 रुपया, एलेक्झांडर गोन्साल्वीस 1000 रुपया, मार्टिन आनी क्लारा नोरोना 2000, जूड ड कोस्टा आनी फॅमिली 10,000. मारिया डायसान कपेलाक सायबिणीची इमाज, भांगाराची सोडपडी आनी ओरांतवर भेटयल्या. तशेंच तिणी लायट सिरीज भेटयल्यात. मारियाकूय आमचे दिनवास आनी देव बरें करूं. कुस्तोद, कार्मीन आनी आगोस्तीन कपेलाक जायतो आदार करतात. चड करून कपेलान मिसां आसतात तेन्ना. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. लायट्स आनी सावंड हाच्या कामाक इलेक्ट्रिशियन रोजारियो रॉड्रिगीज जायतो आदार करतात. पास्कुआल आनी आगोस्तिनाच्या आदारान ताणें लायट डेकोरेशन केलां. तांकांय आमचे दिनवास आनी देव बरें करूं. सायबीण मांयची गोरान भेट आमच्या वाड्यान जानेराचे 2 तारखेक सावन सुरू जातली. फुडल्या वर्साक 2026 मिलाग्रो सायबिणीची परब समारंभता फिलोमेना गोमेन फेर्नांडीस. जानेराचे 20 सकाळी 7 वरांचेर कपेलान मीस आसतले. भाग्योन सभासदांच्या मनाक कोणूय परब करूंक सोदता जाल्यार कपेलाचे समितीच्या वांगड्यांक कळोवचें. पुरसांवाक आनी कुर्साचे वाटेक एक्सायट कंपनी बोर्डा सदांच फुकट बॅटरी दितात. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे गांवचे समुदायाच्या वांगड्यांनी स्टॅनली डायसाच्या मुखेलपणाखाल खूब तोपोस घेवन गोठो आनी क्रिसमस ट्री केला. तांकां आमचे दिनवास आनी देव बरें करूं. नोवेनाच्या दिसांनी नोवेना समारंभ केल्या सगळ्यांक देव बरें करूं. तशेंच केस लादीन आनी मागणी करून आदार करतल्या सगळ्या भाव भयणांक आमचे दिनवास आनी देव बरें करूं. आमचो म्युनिसिपल कावन्सिलर फ्रांसीस जॉनीस हाणें कपेलाचो वाठार तशेंच पुरसांवाचो रस्तो निवड केलो म्हूण ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. डेझी डायसाच्या मुखेलपणाखाल गांवच्या यूथ ग्रुपान नौकेत्र केला. तांकांय आमचे दिनवास आनी देव बरें करूं. कपेलाच्या फाटल्या वर्साचे एकाउंट्स ऑडिट करून बिस्माच्या कोचेरीन धाडल्यात. कपेलाचे समितीचो टर्म कव्हर जाला देखून बिशोपान नवी समितीक मान्यताय दिल्या. नवी कपेलाची समिती हे परी आसा. प्रेसिडेंट फादर अमन वालादारीस, ट्रेजरर जेनेट फर्नांडीस, सबस्टिट्यूट एलिसिया नोरोना, एटर्नी एके फर्नांडीस, सबस्टिट्यूट फिलिप डायस, मेंबर 1 बेर्नार्ड मास्कारेनस, सबस्टिट्यूट क्लेरिसा मास्कारेनस, मेंबर 2 रोशेल मास्कारेनस, सबस्टिट्यूट मारिया कार्वालो. हेर वांगडी डेरल एंथनी, डेझी डायस, फातिमा रॉड्रिगीज, मैटी फर्नांडीस, फ्लाविया कोएलो आनी फेलिसिडाद फर्नांडीस. आमच्या हॉलाची नवी कमिटी अशी आसा. प्रेसिडेंट कुस्टोडियो फर्नांडीस, ट्रेजरर बेर्नार्ड मास्कारेनस, सेक्रेटरी रोशेल मास्कारेनस. टॉर्नेटाक आनी सामाजीक कार्यावळीक व गांवच्या समुदायीक हॉल फुकट दितल्या. वालंटिनी बॉयज स्पोर्ट्स करतले जानेराचे 1 तारखेक सांजेच्या 3 वरांचेर. विनंती करता पुरसांवाच्या वेळार कपेला मुखार पार्किंग करचें न्हय. पामेला रॉड्रिगेसान सायबीण मांयक एक सोबीत फुलांचो हार भेटयला. आमचे दिनवास आनी देव बरें करूं.
शेवटाक गायन घेऊया T21 कुर्बे बोरीत साहेबीनी पेज 213 पेज 213. आमच्या गांवची आस्कारे तू सगळ्या कामकाज सांभाळून संकोष्टांनी सदांच दिवा